Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. मोपा विमानतळाच्या उक्तावणाचो दीस लागीं पावता तसो दाबोळी विमानतळाच्या फुडाराचे प्रश्नचिन्ह उबे जावंक लागला। एअरपोर्ट इकॉनॉमिक रेग्युलेटरी ऑथॉरिटी म्हणटा ते प्रमाण दोन्ही विमानतळ लागीं आशिल्ल्यान एकाच ट्रॅफिकाक एकामेका कडेन सर्त स्थलांतरीत येरादारी आणि विमान कंपन्यांच्या प्रतिसादाविशीं कांयच कल्पना नाशिल्ल्यान सुरवातीच्या पावण्यार आव्हानां आणि अनिश्चितताय आसतली। हे आदी हैदराबाद आणि बंगळुरूचे एअरपोर्ट नवो विमानतळ चलचो म्हूण बंद केल्ले। एअरपोर्ट इकॉनॉमिक रेग्युलेटरी ऑथॉरिटी विमानतळाक लागपी वेगवेगळे कर आणि शुल्क थारायता। ते प्रमाण मोपा विमानतळाचेर तिकेटीचेर युजर्स डेव्हलपमेंट फी चड दवरल्या। एअरपोर्ट इकॉनॉमिक रेग्युलेटरी ऑथॉरिटीची ऑगस्टांत ऑर लायिल्ली। ऑर्डी प्रमाण एअरपोर्ट डेव्हलपमेंट फी देशीक ₹450, आंतरराष्ट्रीय तिकेटीचेर ₹1100। एअरपोर्ट ऑपरेटरान देशी विमानांक ₹980, आंतरराष्ट्रीयांक ₹1500 मागिल्ले। 2 दिसां फाटीं मंत्री माविनान दाबोळे विमानतळा विशीं उक्तायल्लो हुस्को। उपरांत दोन्ही विमानतळ चालू उरतले म्हूण सांगून मुख्यमंत्र्याचो सांबाळून घेवपाचो स्टेटमेंट। तातूंत एअरपोर्ट इकॉनॉमिक रेग्युलेटरी ऑथॉरिटीची ही स्टडी। गोंयच्या दोन्ही विमानतळांक एक करून शिनाल मेळप सुरू जाला। प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार।